शिकलेले भुरगे आनी ना जाल्यार आतां कामेरी कशीच मेळना म्हणून आमी आतां ह्या आमी फ्रेंड सर्कलान जावं शिकलेले भुरग्यांक आमी आमचे फ्रेंड सर्कलूच आमी हे करतात तेंकां काम करून घेता आमच्या आतां सगळे ती कामेरी मेळना म्हणून आतां सगळे भुरगेच करून नाल्यार जायना कामेरी मेळना जाल्यार शेत पाडे उरूंक शकता एक टायम तशेंच उरतले ते शेत रोवचे आमकां अशें दिसता की आमी फ्रेंड सर्कलान आसा ते आमचे शिकलेले जावं भुरगे खंय फ्रेंड सर्कल आसा तशेंच करचे आनी ते शेत तरी आमी हे रोवन हे करचे. ते भुरगे खंयचे हाडल्या तुमी? आमचेच वाड्या वयले तशे फ्रेंड सर्कल म्हाजे आनी तेंकाच घेवन येयला. ओके, हे आयताराचेच काम करता तुमी? आख्खो दीस आसा? आख्खो दीस सुरू करूंक शकता आमी कित्याक आमचें काम कम्प्लीट जे मेरेन जायसर आमी ते काम शेताचे कम्प्लीट जावचे आनी सगळें करचे. आतां कितले त्रास जाता कामेरा हाडपा आनी कशें आसा कामेरा? आतां कामेरा घेतले जाल्यार 500-600 रुपया जाता ते परवडना आनी हितून आतां सगळे म्हारगाई वाडलेली आसा आनी तितून आमी आतां फ्रेंड कामेरा येवंक सोदिनात. शेतां कितले रोवपाचें म्हत्व जाल्या जेन्ना कोवीड पळय जाल्यार? कोवीड पळय जाल्यार एक्च्युली म्हाका दिसता एक्च्युली लोकांनी सगळे आपल्या आपल्या शेतां रोवची आनी हे सगळे करून घेवची. आतां लोक कितें करता, लोक शेतां करूंक सोदिना कित्याक एक्च्युली म्हणटा आतां मिशीन सारकें आमकां येयना एक टायम टू टायम आनी बूट आमगे हे बुडयता आनी लोक आतां आसलेली शेतां पाड घालतलीं आनी एक्च्युली ती पळोवंक गेल्यार एक्च्युली म्हाका दिसता ती एक्च्युली कितें जाता हे उदक आसा पळय प्रमाणे न्हू तें आमचें उदक कमी करचें हितून जाल्यार लोक शेतां रोयतले ना जाल्यार शेतां रोवंक गावना. आनी ह्या सायडीच्यान शेतां चडशीं रोयता कितें आसता? हे सायडीचेर शेतां म्हणजे रोयता म्हणजे एक्च्युली कितें जाता हे सायडी मातशें उदक कमी आसता पूण लोक आपले मेहनतीन आपल्याक फुडें आमी एक्च्युली एक वर्स आपलें शेतां रोवन पोट भरचें आनी कितें करचें म्हणून ते लोक मेहनत करतात. कितलीं वर्सां जालीं तुमी शेत रोयता? आमी म्हाका एक्च्युली जाल्यार 6-7 वर्सां जालीं हांगा रोयता शेतां आसतलीं. आतां कामेरी मेळना म्हणून आमी आमगे फ्रेंड सर्कलान आनी कशें तरी भुरग्यांक एकठांय करून आमी ती हें काम करून घेता ना जाल्यार काम जावचें ना.